बाबूश म्हणसर जो ऑन ग्राउंड जो कनेक्ट आसा, ऑन ग्राउंड जो तागे वावर आसा, त्या वावरा विशीं सांग. कारण अल्टिमेटली इट मॅटर्स न्ही, दॅट इज वॉट मॅटर्स इन इलेक्शन. बाबुशाची काम करपाची पद्दत वेगळी आहा आनी ही इज द ओनली MLA म्हाका दिसता गोंयांतलो आसूं शकता जो तालिगांवचो, आमी ताका तालिगांवचो राजा म्हणटाले, तालिगांव तेजें हालोवंक शकना. तेणी तालिगांव तशें दवरून सांताक्रूज जिखून येयलो. सांताक्रूज जिखले उपरांत तो पणजे येयलो. पणजे एक इलेक्शन पडलो, दुसऱ्या इलेक्शनाक तो म्हणजे 3 कॉन्स्टिट्युएन्सीनी एके तालुक्यात जिखून येवपी एकटोच बाबूश. सो आनी तेजे अजुनी जरी तो सांताक्रूज ना, अजुनी इन्फ्लुएन्स सांताक्रूज आसतलो, तेणी काम केलं. तेजी काम करपाची पद्दत तशी आहा, तेजो लोकां कडेन टच वा तो तेजे पणजेंतले बी काम करता वा तालिगांवचे तेणी एक सिस्टमूच तयार केला. तो तेजे जे पंच वा कॉपरेटर आहा पळय न्हू, तांकां सारकें तेंचे कडल्यान काम करून घेता. तांकां लोकां कडेन कशें कनेक्टेड रावप, तेजें सुद्दां स्वताचें कितें कोणाचें काम करपाक जाय जाल्यार ते कॉपरेटराक वा ते पंचाक कसो इनवॉल्व करप आनी ताका सदांच कॉन्टेक्टान कसो धरप, ही आमी सिस्टम पळयलें. खूब जाणांची कामां आसतना तो त्या पंचा कडल्यान यो वा त्या कॉपरेटरा कडल्यान यो आनी तेजे थ्रू तें काम तेज्याच फाटी लागून करून अशें करून तरी एक सिस्टम तयार केल्या म्हणजे तो सदांच पब्लीक टचान उरता. आनी खुबशे विशय तेणी पणजे सुद्दां येयले उपरांत थोडे विशय जे मातशे रेंगाळत पडलेले थोड्यांचे सोसायटीचे बी म्हणा, तसले विशय तेणी अशे 15 दिसांनी क्लियर, कसलोच विशय ना भितर, कसलेंच चड डिस्कशन ना. तितूंतल्यान जे लोक जे खूब वर्सां त्रास काडटाले मदीं, सो तांकां हें मेळ्ळें, तांकां तेवूय रिलॅक्स जालें मातशें. सो ते म्हणटा काम करता न्हू, बाकी सगल्यो गजाली बऱ्यो आहा, काम करता, बाकीचे एलिगेशन जाता, बाकी ताका विलन म्हणून पोर्ट्रे करता, सगळें म्हणून तो काम करता तो दिसता. सो तेजो ग्रावंड टच ताका सदांच तेजें काम करपाची पद्दत आनी लोकां कडेन कनेक्ट ताका सदांच तेजे वटेन आसता.